Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter. नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकाउंटर कार्यावळीन. आमी जेन्ना इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी म्हणटा आनी तातूंतल्यान जावपी एम्प्लॉयमेंटा विशीं उलयता तेन्ना फक्त सरकाराक दोश दिवन किंवा सरकाराचेर पुराय भार दवरून जायना. आमकां स्वता ह्या इंडस्ट्रीन येवचें पडटलें आनी आमचे जे स्वता बिझनेसमॅन जे इंडस्ट्रीन आसात तांकांय हातभार लावचो पडटलो. आनी ताचे उपरांत जे एसोसिएशन जाता तातूंतल्यान आमी एन्टायरली अ पॅरलल इकॉनॉमी वीच इज डिपेंडंट ऑन IT अशी क्रिएट करपाक शकता. असोच एक प्रयोग सद्या गोंयांत चल्ला आनी तो सक्सेसफूल जालो, तो म्हणजे गोवा टॅक्नॉलॉजी असोसिएशन. हे असोसिएशनाचे वांगडी पयलीं वेगवेगळ्या जाग्यांचेर गोंयांत काम करी, पूण तांणी एकमेका कडेन उलोवन नंतर ठरयलें की आमी एकठांय येवचें आनी एकठांय काम करचें. आमचे बरोबर आसा गोवा टॅक्नॉलॉजी असोसिएशनाचे अध्यक्ष मिलिंद अनवेकर. तांचे बद्दल उलयतना एक म्हत्वाची गजाल म्हणजे ते फक्त असोसिएशनाचे अध्यक्ष न्ही, जाल्यार ओपन डेस्टिनेशन इन्फोटेक कॉर्पोरेशन म्हणून जी जगातली सगळ्यांत व्हडली लिडींग ट्रॅव्हल टॅक सोल्युशन कंपनी आसा तांचे ते वायस प्रेसिडेंट आसा. आनी वी आर प्रिविलेज टू हॅव हिम इन अवर स्टुडिओ. देव बरें करूं. थँक यू फॉर हॅव्हिंग मी. ओके, एक म्हणजे आमी प्रत्येक फावटी आनी फाटली कितलींशींच वर्सां आयकता की पयलीं काँग्रेसीक दोश दिताले की IT बस मिस जाली. आतां आमचें कांय जायना, भुरग्यांक गोंयाच्या भायर वचून काम करचें पडटलें म्हणून. आजूय आमी 2022 तेच म्हणपाचें IT बस मिस जाली. IT बस मिस जाली हें हांवें खुबदां आयकलां. एक्चुली आमचे बसीच्या मागीर बसी चुकत आसा. आतां ह्यो ज्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आयल्यो पळय, एक बरी गजाल म्हणल्यार IT की ह्यो ऑपॉर्च्युनिटी येत आसता. आमी कितें करता? आमकां अजून ती आमची बस खबर आसा काय ना, काय आमी फक्त बस चुकली म्हणून उलयत रावतले. आय थिंक दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी हो जो कसो आमची प्रिपेर्डनेस करतले पळय, ती आमची बस खंयची आसा. कारण तुमी पळयलें आतां बसूच म्हणटा आमी, पण ही डिझल बस आतां इलेक्ट्रीक बस जाली आसा. कळ्ळें न्ही? इतलो चेंज जाल्लो आसा आनी आमकां चेंज करपाक जाय. जर आमकां आमची स्वताची बस करपाक जाय किंवा आमकां रायट बस हाडून आमकां ताचेर चडपाक जाय जाल्यार आमकां ही प्रिपेरेशन करचें पडटलें. सो आमची ऑपॉर्च्युनिटी मिस जावना अजून म्हणटा. ऑपॉर्च्युनिटीज केन्नाच मिस जायना. न्यू ऑपॉर्च्युनिटीज येतल्यो. ती गेली ती आतां घेवन बसपाचें ना, पण नवीन कितें करूंक मेळटा. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां आमी म्हणटाले लोकांक जॉब ना. हो गोल्डन एरा आसा फॉर जॉब्स. कित्याक 3 गोश्टी आसा. एक, जे लोक गोंयचे भायर आशिल्ले ते आमकां गोंयांत येवंक मेळना म्हणटाले. टुडे वर्क फ्रॉम होम अवेलेबल आसा. तुका गोंयांत येवन काम करूंक मेळटा. दुसरें, जे गोंयांत काम करताले ते आमकां गोंयचे भायर वचूंक मेळना म्हणटाले. तांकां आतां गोंयांत बसून भायल्या कंपनीन काम करूंक जाता. आनी तिसरें आसताले जे भुरगे पास आवट जाताले आमकां नोकऱ्यो मेळना म्हणटाले. आयच्या दिसाक नोकऱ्यांची कांयच कमतरता ना. तुमकां सांगता, जस्ट एस्टरडे हांव कॉलेजां कडेन उलयतालो, 70 to 80% ऑफ फायनल इयर स्टुडंट्सांचे ऑलरेडी जॉब्स जाल्ले आसा. ओके, म्हणजे कॉलेजीन जे आतां फायनल इयर आनी आमकां आतां भुरगे मेळना अशें सिच्युएशन जाल्लें आसा. कळ्ळें? दीज आर स्किल्ड मॅन पॉवर काय तुमी उलयता आसतना फक्त प्रोफेशनल कॉलेजीचेच उलयता? ना, दिस इज एक्चुअली प्रोफेशनल कॉलेजीस. बट टुडे आय विल टेल यू वन ऑफ द थिंग्स आय वॉन्ट टू वर्क. आनी म्हाका एक स्वप्न आसा की एटलिस्ट IT सेक्टर आसा पळय, गोंयच्या प्रत्येक भुरग्याक जॉब मेळूंक शकता. 100% जॉब फॉर एव्हरी वन फ्रॉम IT सेक्टर. हे हांव कंप्लीट कॉन्फिडंट आसा की जावंक शकता. दिस इज पॉसिबल. व्हेरी मच पॉसिबल. फक्त आमचे IT कंपनी गोंयचे घेवन आनी थोडे भायले सुद्दां आयल्यो जाल्यार हे सगळ्या भुरग्यांक जॉब मेळूंक शकता. फक्त आमकां एकठांय येवन एक पॉलिसीच्या अंडर किंवा एक फ्रेमवर्काच्या अंडर आमकां सगळ्यांक त्या प्रमाणे ग्रूम करचो पडटलो. एकूच जाता, कारण तुमी स्टेटमेंट केलो तो सगळ्यांत म्हत्वाचो. तुमी जेन्ना म्हणटा की 70 ते 80% भुरगे जे फायनल इयराक आसा तांकां ऑलरेडी नोकऱ्यो मेळपाक, म्हणजे कंपनीज हे ऑलरेडी आयडेंटिफायड देम. फक्त तांणी फिनीश करून येवन जॉयन जावपाचें. हे प्रोफेशनल कॉलेजीचे म्हणटा तुमी. इंजिनियरींग कॉलेजीस. बाकीचे जे लार्जर चंक आसा पळय आनी जो बाकीच्या कॉलेजींनी कोण BA करता आनी कितें करता, थोडे आपापल्या हातून वता, पूण थोडे अशें आसता की आतां BA करून हांव कितें करूं. आर दे नॉट कम्पेटेबल फॉर IT एट ऑल? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. आनी आय टेल यू वाय इंटरेस्टिंग. आमी आतां इंजिनियरींग म्हणलें, पण इंजिनियरींगचे भायरूय बेसीक कंप्युटर सायन्स आसता, BCA आसता, MCA आसा, MSc IT आसा, MSc कंप्युटर सायन्स आसा. हांकां सगळ्यांक सद्या डिमांड आसा.
सेकंड म्हणटा आतां BA BCom. सध्या सिच्युएशन अशी आसा गोंयांत की जे लोक जाय पळय तितले मेळना. सो आतां थोडे कंपनीज म्हाका खबर आसा जाणी BA BCom हांकां सुद्दां घेवन तांकां ते प्रोग्रामींग शिकयता. प्रोग्रामिंगाक कितें जाय आसता की तुका प्रॉब्लेम सॉल्विंग स्कील, तुजो बरो एटिट्यूड, ओके, आनी एप्टिट्यूड हे जर मेळ्ळें न्ही जाल्यार प्रोग्रामींग शिकोवपाक लोकांक व्हडलो प्रॉब्लेम जायना. ते करता लोक शिकयता. आनी हे म्हाजे कडेन केस स्टडीज आसा जे बरे जाल्ले आसा. BCom स्टुडंट म्हाजे कडेन आतां म्हाजे कंपनीन टीम लीड म्हणून आसा. म्हणजे BCom केलें म्हणटाने फक्त अकाउंट्स करपाचें अशें ना, आयटीन सुद्दां ताका स्कोप आसा. गरज ना. इनफॅक्ट तो अकाउंट्स केलो जाल्यार अकाउंट्स डोमेनान ऑपॉर्च्युनिटी जितल्यो आसा ताका एनालिस्ट म्हणून जावंक जाता, ताका तातूंत प्रोग्रामींग करूंक जाता, इवन खंयच्या स्पेशल सॉफ्टवेरान अकाउंटिंग IT कंपनी आसता पळय, अकाउंटिंग सॉफ्टवेअर करता पळय ज्यो IT कंपनी, तातूंत ऑपॉर्च्युनिटीज आसता. खूब कडेन ऑपॉर्च्युनिटीज आसता. ऑपॉर्च्युनिटीज कमी ना. आनी कितें कमी आसा ती हाजी जी म्हायती जाय पडटा पळय सगळ्यांक कितें कितें आसा पळय ताजी कमतरता आसा. भुरग्यां मदीं म्हायती ना सद्या. म्हायती आसना, खूब जाणांक म्हायती आसना. फॉर एक्झाम्पल ओके म्हाका आतां प्रोग्रामींग कंप्युटर सायन्सान गेलो की प्रोग्रामींग करपाक जाय. प्रोग्रामींग जर म्हाका जमना, आवडना जाल्यार हांव कितें करतलो? ऑप्शन्स आसा. तुका खबर आसा काय ना, तुजे फॅकल्टी कॉलेजान खबर आसा काय ना, त्या प्रमाणे तुका ते कशें ट्रेन करता की तुका फाल्यां 4 वर्सां जाल्या नंतर तुका बेजार जावंक जायना की आपणें हे इंजिनियरींग केलें कित्याक. आनी हो सिरियस इश्यू आसा. कित्याक सांगता, आज फर्स्ट इयर जालें न्ही की ताका कळटा की आपल्याक हे प्रोग्रामींग आवडना. आनी हो नंबर कितलो आसा खबर 50% भुरग्यांक प्रोग्रामींग आवडना एंड ऑफ फर्स्ट इयर ओनली. ओके. आतां हे 3 वर्सां भुरगे कशें तरी सगळें करतले आवड नासतना. हे फाल्यां कितें करतले? हो प्रॉब्लेम हो सिरियस प्रॉब्लेम आसा. ह्या खातीर आमी सगळ्यांनी येवन बसून चिंतपाची गरज आसा की हांगा कितें करुया, हांकां कसो आमी मोटिवेट करुया, कॉन्फिडन्स दिवया की बाबा हे प्रोग्रामींग आसा पळय अशे तरेन शिकलें किंवा अशें केलें जाल्यार तुजें बरें जातलें. कारण हेच भुरगे न्ही आमी जे म्हणटा आमचे गोंयचे भुरगे केन्ना केन्ना अप टू द मार्क ना. आय कंप्लिटली डिसएग्री विथ दॅट. आवर स्टुडंट्स आर बेस्ट. आमचे इतले प्लस पॉयंट्स आसा. देयर इंग्लीश इज सो गुड, दे आर हार्ड वर्किंग पीपल. पण कितें आसा केन्ना केन्ना गोंयांत ते करचे ना. गोंयच्या भायर जेन्ना वतले पळय यू सी वेर ऑल दीस पीपल आर डुईंग व्हेरी वेल. आमी आमच्याच एज्युकेशन सिस्टमांतल्यान भायर आयिल्ले न्ही. वी आर डुईंग वेल टुडे. पीपल आर डुईंग एक्सेप्शनली. फर्स्ट टायम हांवें खंयचे IT प्रोफेशनल असो पॉझिटिव्हली गोंयच्या स्किला बद्दल उलयतना आयकला. कारण एवरी टायम आमी गॅप बिटवीन स्किलिंग अँड गॅप बिटवीन इंडस्ट्री रिक्वायरमेंट हाज्यो गजाली चलता. ना कितें आसा सर, आमी एज्युकेशन सिस्टमा कडेन एक स्पेसिफीक एक्सपेक्टेशन दवरूंक जाय. आमी आतां इंडस्ट्री रेडी म्हणटा पळय. एज्युकेशन सिस्टम इज नॉट बिल्ड टू गिव पीपल टू जस्ट गो अँड वर्क. ते तांकां बेसीक जे फावंडेशन आसता पळय बरोबर मेळूंक जाय. आनी दे शूड टीच द स्टुडंट्स हाव टू लर्न. कळ्ळें न्ही. जर हो जर सिस्टम जर आमचो सारको केलो न्ही, इंडस्ट्री डज नॉट लूक फॉर पीपल फॉर स्कील ऑलवेज. दे वील लूक फॉर एटिट्यूड. दे वील लूक फॉर पर्सन हू हॅज एबिलिटी टू लर्न अँड कॅन बी ट्रेन्ड. आनी तांचे ओन ट्रेनिंग प्रोग्राम्स आसता. ताजे थ्रू ते मागीर तांकां स्कील करता आनी पीपल डू वेल आफ्टर दॅट. ओके. 2 गजाली आसा. एक म्हणजे आमी रिवर्स मायग्रेशनाचें उलयता की भायर जे वता पळय भुरगे ते परत गोंयांत परत येवपाक जाय. आनी दुसरें आसा पळय हांगची स्किलिंग आशिल्ले हांगचे एक्झिस्टींग भुरगे आसा ते एब्जॉर्ब जावपाक. हे दोनूय गजाली जावपाक शकता. आमचे कडेन इतली तांक आसा सद्या तरी. पळय आतां सद्या एक आमचो नंबर घेवया. 2000 भुरगे आमी पास आवट जाता म्हणटा. आतां 2000तले 1000 भुरग्यांक ते प्रोग्रामींग किंवा कितें आसा पळय तातूंत इंट्रस्टूच आसना. सो ऑलमोस्ट 50% पीपल आर आवट. ते म्हणटा आमी दुसरें कितें तरी करतले. आतां उरले कितले 1000. आतां 1000तले 50% भुरगे आसा पळय तांकां भायर वचपाक जाय. तांकां प्रोग्रामींग बी कितें आसा पळय दे फील दॅर इज अ बेटर ऑपॉर्च्युनिटी आउटसायड वीच इज करेक्ट टू एन एक्सटेंट. लेट्स एग्री टू दॅट टू एन एक्सटेंट ऑल्सो. आनी दे वील वॉन्ट टू गो आवट. सो तांकां गोंयांत रावपाचें ना हें तांणी ऑलरेडी क्लियर केल्लें आसा. तो उरले 500. 500तले आतां तातूंतले येतले 100 भुरगे जांकां फर्दर स्टडीज करपाक जाय. तांकां जॉब इमिजिएटली नाका. उरले 400. 400तले आतां 100 उरले जांकां गव्हर्मेंट जॉब जाय. ते इम्पॉर्टंट फॅक्टर आसा. गव्हर्मेंट जॉब जाय. आतां कित्याक जाय दॅट इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. ते म्हणटा इट इज अ सुशेगाद जॉब. काय टेन्शन ना. आय थिंक दीस थॉट प्रोसेस इज चेंज. सो हांव केन्ना वता तेन्ना सांगता तांकां की बाबा तुमी गव्हर्मेंट जॉब करा पण सुशेगाद म्हणून करनाका. यू कॅनॉट बी दॅट पर्सन दॅर. यू आर एज्युकेटेड. यू हॅव टू मेक शुअर दॅट यू वॉन्ट टू डू अ डिफरन्स म्हणून करा. आतां उरले कितले तुजे कडेन. आतां तातूंतले देर आर पीपल हू वॉन्ट टू मॅनेज फॅमिली बिझनस. सो इफेक्टिवली उरले तुका 200 लोक. आतां ते 200 भुरगे जे उरता पळय हांगा आमची रिक्वायरमेंट आसा 500. सो रिक्वायरमेंट गॅप आसा. क्लियर गॅप आसा.
सो आमी तेन्ना कितें करता ते पयलीं 1000 जे इंट्रस्ट ना पळय तातूंतले मागीर थोडे पळयता की कोण मेळटा जाल्यार तांकां ट्रेन करपाक मोटिवेट करपाक आनी तशें करून मागीर मॅनेज करता बट दिस क्लियर ऑपॉर्च्युनिटी सॅलरी इज वन आस्पेक्ट आमी पयले salary was an aspect and I agree to it salary was an aspect today it is not really an aspect गोंयान स्टँडर्ड्स खूब वाडयल्ले आसा पर्सिस्टंट सारकी कंपनी आसा गोंयान जी गोंयान आनी भायर सेम सॅलरीज दिता ओके सो सॅलरी इज नॉट एन एस्पेक्ट पर्सिस्टंटा खातीर बाकीचे जे कंपनीज आसा तांणी सुद्दां आमची स्केल केल्ले आसा आमची कंपनी वी आर पेइंग व्हेरी वेल आमी सगळ्यांनी चेंज केल्ले आसा सो फ्रेशर्स टू आसा पळय गोंयान रावता पळय ताका फ्रेशर्स स्टार्ट समवेअर अराउंड 3 lakhs of rupees at least 3 lakhs of rupees goes up to more than lakhs of rupees over a period of time and you are being paid in Goa अशें न्ही की गोंयान तूं घरा कडेन आसता येवपा वचपा लागींच आसता घरा येवपा वचपा म्हणल्यार पळय गोंय ते गोंय तूं कितले जालें न्ही तूं भायर गेल्या नंतर तुका गोंयचो इम्पॉर्टन्स कळटा आमी भायर राविल्ले आसा कळ्ळें न्ही आमकां जेन्ना ती नुस्तें आमकां भायर मेळना पळय तेन्ना त्रास तो आनी पेरंट्स आसता फ्रेंड्स फॅमिली फंक्शन आसता हें जर सगळें तुका जर एन्जॉय करूंक मेळना म्हणल्यार लायफान कितें तरी आनी बरी सॅलरी मेळटा पळय पयसो सदांच सगळ्यांक खातीर आसना न्ही पयसो आज आसा फाल्यां ना बट इट इज इम्पॉर्टंट आय एम नॉट सेइंग नो बट मोर दॅन मनी इट इज बेसिकली डिफरंट अदर एस्पेक्ट्स ग्रोथ ऑपॉर्च्युनिटीज एक्सपोजर आसता पळय तो डिफरंट लेवल आसता हो आमी क्रिएट करचो पडटलो गोंयान हो लिमिटेड आसा आनी आय एम एग्रींग टू इट की गोंयान आसा पळय जो एक्सपोजर आसता पळय समटायम्स एज्युकेशन लेवलान हो सुद्दां कमी आसा आमची एज्युकेशन सिस्टम पळया तुमी आतां कितल्या वर्साच्यान आमी स्टँडर्ड कोर्सीस ऑफर करता तुमी कितें चेंज पळयला तातूंत भायर कितें जालें भायर चेंजीस जाले आतां एनिमेशन इंजिनियरींग आसा एरोनॉटिकल इंजिनियरींग आसा व्हेरी स्पेशलायज सावंड इंजिनियरींग आसा आनी आमी सिंपल स्टॅटीक घेवन आसा डेटा एनालिटिक्स इंजिनियरींग आयलें क्लाउड इंजिनियरींग आयलें सो दीज आर ऑल स्पेशलायज कोर्सीस वीच आर हॅपनिंग आउटसायड आमी गोंयान अजून म्हणल्यार काय हाडूंक शकले ना सो देर इज होप ऑर देर इज नो होप आय एम फूल ऑफ होप आय एम ऑलवेज होपफुल जातले जावंक जाय आनी करूंक जाय केल्यार जाता सिंपल थिंग नेक्स्ट इयर कॅन वी मेक 100% प्लेसमेंट्स फॉर ऑल द स्टुडंट्स इफ यू ट्राय एब्सोल्युटली एंड आय विल बी व्हेरी नेक्स्ट इयर इटसेल्फ आनी फुडले 4 वर्सां कित्याक प्लॅन करूंक जाय आतांचे जर आमी प्लॅन केले नेक्स्ट इयर आमकां रिजल्ट मेळ्ळो 100 जाले ना 90 जाले कितें वायट जालें म्हणजे जांकां जॉब जाय आनी ह्या इंडस्ट्रीन जाय तांकां जॉब अवेलेबल जावपाक जॉबाची कमी ना तूं फक्त तुका खबर आसूंक जाय आनी तुजी तयारी आसूंक जाय काम करपा खातीर आज कामाची कमी ना एक आमी परत उलयता की IT पॉलिसी विशीं आनी IT कितलें म्हत्व दिवप म्हणजे आतां रोहन खंवटे ते मिनिस्टर जाल्या उपरांत प्रत्येकाचे एक्सपेक्टेशन्स परत वाडिल्ली आसा की तांणी जे पयलीं केलें तें आतां करता डू यू सी रोहन खंवटे 2.0 2.0 सिमिलर टू दॅट रोहन खंवटे 1.0 इट वील हॅव टू बी डिफरंट कित्याक पयलीं ताका जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली पळय ती डिफरंट आशिल्ली इट वॉज IT खूब टायम मेजर ITन जालें ते वेन वॉज एक्सक्लुझिवली IT मागीर लेबर आयलो रेव्हेन्यू आयलो दॅट इज अ डिफरंट लायन आतां जर पळयलें न्ही IT आनी टुरिजम दिला ओके ही हॅज टू बी डिफरंट नाव देर इज बिगर ऑपॉर्च्युनिटी बिकॉज IT एंड टुरिजम इज अ व्हेरी गुड कॉम्बिनेशन सो कोणाय ते वर्कआउट केला इट इज अ व्हेरी नायस बिकॉज फॉर अ स्टेट लायक गोवा न्ही दीस कॉम्बिनेशन कॅन मेक वंडर्स ओके ही इज अ व्हेरी डायनॅमिक पर्सन and if someone can do it, it is this combination of Dr. Pramod Sawant and Mr. Rohan Khawte. I am very hopeful and very confident that they can make a difference. चालेना जाल्यार जावचें ना सध्या तरी 4-5 वर्सां if this government is there, it's very difficult otherwise to make something happen. विलिंगनेस अशें दिसता तुमकां विलिंगनेस आतां पर्यंतच्या इंटरेक्शनान तरी इच्छा आसा पण इच्छा आसून जायना ताका क्लियर विजन आसचें पडटा आनी प्रॉपर टीम आसची पडटा कळ्ळें न्ही जर हे जर जाग्यार घातले ताणें जाल्यार जातलें आतां फॉर एग्जाम्पल आमी म्हणटा आमी स्वयंपूर्ण गोंय जावंक जाय ओके आमी स्टार्टअप सेंटर जावपाक जाय किंवा खूब कितें कितें बाकीचें आमी म्हणटा हें कशें जातलें कितें करतले आतां आमी ITच धरा IT इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय आतां IT इन्फ्रास्ट्रक्चराक IT पार्क म्हणलें चिंबल IT पार्क लास्ट टायम तुमकां खबर आसा कितें जालें रोखडेंच ऑपोजिशन येता
नोकऱ्यो जाय, बेटर सॅलरीज जाय, कंपनीज ना पण हातून आय हॅव माय ओन ऑब्जेक्शन की तुम्ही IT पार्क म्हणटा आसतना सपोजिटली इफ यू कीप ओनली 30% फॉर IT and 70% फॉर रियल इस्टेट देन देर आर प्रॉब्लेम. Absolutely. We ourselves will object to all of that. That has been happening in the past. I am not talking about Chimbel Park, but already when Donapaula जेन्ना IT habitat झाले पळय, that was the problem. दोनापावल ताज्या पयलीं सगळेच प्रॉब्लेम न्ही. आतां चिंबलाक सुद्दां आशिल्ले तेन्ना आमी सुद्दां ते कन्सर्न्स रेज केल्ले की बाबा वॉट इज दीस. आतां लेट्स टेक IT पार्क कुशीन दवरया आनी तुमी भायल्यांक आतां कंपनीजांक हांगा यो म्हणटा, सेटअप कर म्हणटा, भायल्या लोकांक वर्क फ्रॉम गोवा कर म्हणटा. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर देम टू गेट एकोमोडेशन. आर यू अवेअर ऑफ दीस? बॅचलरांक दिना, बॅचलरांक मेळना, गोंयान मेळना. सो वी नीड टू थिंक ऑफ हाव विल यू प्रमोट इट इन द रायट सेन्स. कॅन वी हॅव IT हॉस्टेल्स जे मेल्स आणि बॅचलर्स आणि गर्ल्स कॅन गेट गुड एकोमोडेशन टू स्टे अँड गुड कनेक्टिविटी सो दॅट दे कॅन वर्क. कनेक्टिविटी अशी त्या खातीर म्हणटा पळय एव्हरीवेअर गिविंग दॅट कनेक्ट इट्स अ बिगर इशू. हाऊ टू गिव्ह कनेक्टिविटी इज अ सिरियस इशू बिकॉज इट्स अ बेसिक रिक्वायरमेंट ऑफ द इंडस्ट्री. ओके, आतां पण IT इंडस्ट्री जर आयले न्ही जाल्यार IT पार्क जर फॉर एक्झाम्पल ते करूंक गेले देर इज ऑपोजिशन, नाका म्हणटा आनी मागीर सगळे स्टॉल करता. पण त्याच जाग्याचेर जर रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स आयले जाल्यार कोण काय ऑपोजिशन करना. हाऊ फेअर इज दिस? वाय शूड द IT इंडस्ट्री सफर? डज इट मेक सेन्स? नाव यू आर टॉकिंग लायक अ GTA प्रेसिडेंट. See, this is how it should be, right? If we need to excel and if you want to basically create opportunities, both in terms of revenue and in terms of jobs. ह्या सगळ्याचो दुबाव सुरू जावपाक राजकारणीच जबाबदार आशिल्ले. पयलीं तांणी जे तरेची कामां केली ताका लागून अजूनय IT पार्क, IT हॅबिटॅट म्हटलें की प्रत्येक जाणांक दुबाव येवपाक लागता. दुबाव येवपाक कारण आसा, कारण हे जे सुरवातीच्यान जाला पळय, गोंया कित्या खातीर फेमस आसा IT खातीर? If I have to ask you this, two things. One is IT policy which never gets implemented. And the second is IT park which only has a new address with every new MLA. Correct. Now this is something that was looking for change. When, and I'll tell you this is another interesting aspect, आम्ही समजून जाय. 2017 पर्यंत जेन्ना भाई परते सेंटराच्यान गोंयान आयले पळय तेन्ना हो चेंज सुरू जालो. कारण सेंटराक जेन्ना नरेंद्र मोदी गव्हर्मेंट आयले, BJP गव्हर्मेंट आयले, तांचो इनिशिएटीव आशिल्लो तो डिजिटल इंडिया, स्टार्टअप इंडिया. तो पर्यंत गोंयान तितले सिरियसनेस IT खातीर नाशिल्ले. IT म्हणल्यार कितें खबरूच नाशिल्लें, आमकां कोणा कडेन उलोवपूय खबर नाशिल्लें आनी आमचे इट वॉज बेसिकली ऑपरेटिंग इन पॉकेट्स. IT इंडस्ट्रीज वर देर इन गोवा सिन्स 2000. आमी जेन्ना शिकताले पळय, वेन आय पास्ड आउट इन 2000 तेन्नाच्यान IT इंडस्ट्री आशिल्ले. वी डिड अवर प्रोजेक्ट्स हियर. So those companies are still doing that. ताका ग्लॅमर नाशिल्ले, आता ग्लॅमर आयला. No, it is like no one knew what they are doing. सॉफ्टवेअर म्हणल्यार खबर नाशिल्लें. कोणाचे सॉफ्टवेअर ती जोक आशिल्लो तो समवेअर इन म्हापसा बँक, ते सॉफ्टवेअर बाय केले तांकां 4 फ्लॉपी दिल्यो म्हणून. And why you have to pay so much of lakhs of money for this? So that was one issue. But people are not understanding only what is software. So that was what it was. पण जेन्ना हे चेंज जाले पळय, सेंट्रल गव्हर्मेंट चेंज जाले, सेंट्रलांतल्यान जो सगळो इनिशिएटीव आयलो डिजिटल इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, मेक इन इंडिया, आनी मोर इम्पॉर्टंटली आमचे जेन्ना श्री मनोहर पर्रीकर जेन्ना सेंटराक गेले डिफेन्स मिनिस्टर आनी जेन्ना ते परते आयले पळय आनी तेन्ना आमी तांचे कडेन जेन्ना उलयले पळय, देन ही वॉज अ चेंज मॅन. ही वॉज कंप्लिटली फॉर IT. आमी IT करूंक जाय. आनी ही डीड वन व्हेरी गुड थिंग. ही आयडेंटिफायड रोहन खंवटे टू बी द IT मिनिस्टर आनी ही वॉज ऑल्सो न्यू दॅट टायम आनी ही मेड हिम एक्सक्लुझिव्ह IT मिनिस्टर. आनी त्या टायमार जर तुमी पळयलें न्ही ते 1-2 वर्सां खुबश्यो अश्यो गोष्टी जाल्यो जितून गोंया लायमलायटान आयले. पीपल अराउंड इंडिया वर टॉकिंग हायली अबाउट गोवाज IT मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर दे वर एनीवे टॉकिंग. सो दिस वॉज बेसिकली अ व्हेरी व्हेरी गुड थिंग फॉर द इंडस्ट्री अँड दॅट्स वेअर द होप स्टार्टेड. आनी ताज्या मागीर जे कितें प्रायोरिटीज जाय आशिल्ले इन टर्म्स ऑफ IT पॉलिसी ती आयली. तेन्ना सुद्दां आमी सांगलां IT पॉलिसी आयली म्हणून आमी सेलिब्रेट करचे ना. IT पॉलिसी इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. सो आमी लास्ट गव्हर्मेंट टर्म सोंपच्या पयलीं CMाक मेळून सराक रिक्वेस्ट केलें. सर म्हणलें ह्या टर्मान तुमी ही कशी तरी इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आनी बिफोर द एंड ऑफ द टर्म दे मेड शुअर दॅट 3 कंपनीज गॉट बेनिफिट्स फ्रॉम द IT पॉलिसी. सो आमी सराक सांगलें मागीर की दीस इज द फर्स्ट गव्हर्मेंट वीच हॅज नॉट ओनली ब्रॉट द IT पॉलिसी but has also implemented the IT policy. So right now in this tenure you foresee की ते IT policy implement करतले. आमी सध्या सांगल्यार पॉलिसी कंटिन्युटी दवरूंक जाय. कित्याक पॉलिसी चेंज केलो म्हणून प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. हो विश्वास आसता इंडस्ट्रीचो आनी गव्हर्मेंटाचेर.
आमी जर एक्झिस्टींग कंपनीक काय बेनिफीट दिलो ना, भायल्यान जे कंपनी येतली तांकां कितें विश्वास आसतलो की आमकां बेनिफिट्स मेळटले म्हणून. सो हो जो करंट जे कितें सेट ऑफ पीपल हू हॅव अप्लायड फॉर बेनिफिट्स तांकां बेनिफिट्स दिवंक जाय, कारण तांकां केन्ना काय मेळिल्लें ना. तांकां आफयल्लें आसा तुमी हांगा सेटअप करा, आमी तुमकां हे दितले ते दितले, पण काय दिल्लें ना. पण आतां जेन्ना हो चान्स आसा, हो दिया, इम्प्लिमेंट करा आनी मागीर तुमचे चेंजीस करूंक जाय ते करूंक जाय. आनी पॉलिसी चेंजीस जाय. आय एम बेसिकली सेईंग दीस बिकॉज आमी ही जेन्ना पॉलिसी केली पळय 2017 केली, 2018 म्हणटून मागीर ती इम्प्लिमेंट जाली, तेन्नाच्यान ते आतां पर्यंत खूब चेंजीस जाल्ले आसा. आतां तुमी तेलंगाना गव्हर्मेंट पळयलें, वीच वी ट्राय टू समटायम्स लूक एट. तेलंगाना गव्हर्मेंटांनी 2016 आयटी पॉलिसी केल्ली, पण ताणें कितें केलें, पॉलिसी फ्रेमवर्क केलो. आनी आतां जर पळयलें, दे हॅव अनाउन्स 2021-26 पॉलिसी. आनी तांचे मेनी सब पॉलिसीज आसा. IoT पॉलिसी, मागीर वेस्ट मॅनेजमेंट पॉलिसीज, अर्बन डेव्हलपमेंट पॉलिसीज, very specific things in things that they want to do. Now, Goa cannot say that we want to become Telangana. तांचे रिक्वायरमेंट्स डिफरंट आसा, तांचे रिसोर्सीस वेगळे आसा, आमचे व्हेरी स्पेसिफीक रिसोर्सीस आसा. सो आमी क्लियर करूंक जाय की आमकां कितें जाय. आमकां तेलंगाना भशेन जावपाक जाय फॉर एक्झाम्पल, ऑर वी वॉन्ट टू बिकम our own with our own being identity. a small state. But एक गजाल म्हाका आय वॉन्ट फ्रँकली, आता IT प्रोफेशनल म्हणून ईज ऑफ डुईंग बिझनेस खरोच आसा काय अजूनही करप्शन्स जाल्ल्या? Corruptions, I will not comment, not really had any experience on that. पण ease of doing business जावचो ना इजिली. आणि हे आमी व्हेरी रिसंटली आता जेन्ना IT मिनिस्टराक मेळिल्ले आसा, हे तांकां आमी एक्सप्लेन केल्लें आसा की इज ऑफ डुईंग बिझनेस कित्याक जावंक शकना तो. आनी आमी एग्जाम्पल्स दिल्लीं आसा. सरान मागीर इमिजिएटली मिटिंग्स आपयले सगळे डिपार्टमेंट हेडांची, आनी तांच्या बरोबर आमी एक्सप्लेन केले सिनारियोज कित्याक करपाक जाय ते. दे ऑल एग्रीड की प्रॉब्लेम आसा, बट दे ऑल्सो एग्रीड टू सॉल्व दीस प्रॉब्लेम. सो दीस इज अ दीज आर प्रोसिजरल प्रॉब्लेम्स काय मनशांचे प्रॉब्लेम, की मनशांक कोणाक नाका बाबा आमी टिपिकल गव्हर्मेंट स्टायलीन वता अशें? ना, दोनूय आसा. एक्चुअली मनशांचो प्रॉब्लेम कितें आसा, लास्ट 2 वर्सां हांव जे सिस्टमान समजलो पळय, तातूंत ट्राय टू फायंड आउट केलें की हांगा प्रॉब्लेम कितें आसा, कित्या खातीर जायना, आनी इज ऑफ डुईंग बिझनेस कित्याक जावचो ना. हो आमचो प्रोसेस जो आसा पळय, जे सोल्युशन्स डेव्हलप करपाचे, हो आमचो फॉल्टी आसा. आमी थोडे आमचे फॉर्म्स आसा पळय, मॅन्युअल फॉर्म्स आसता पळय, ते काडटा आनी मागीर खंयचे कंपनीक दिता की बाबा GLाक दिता, GL गो इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, ते मागीर ते ऑटोमेट करता आनी डेटा एंट्री घेता. ताचे मागीर कितें जाता. सो तूं म्हाका डेटा एंट्री फॉर्म दिलो, तो म्हणल्यार तोय खूब त्रासदायक आसता तो भरपाचो. तो भरल्या नंतर जाता कितें, तो भरल्या नंतर त्या फाटल्यान टिमीक बसून सगळे मॅन्युअली कामां करची पडटा. म्हूण तांकां जे कितें 30 सेकंडान काम जावपाचें आसता पळय, ते 30 लागता. कळ्ळें. सो मॅन्युअली सगळे व्हेरीफाय करपाक जाय, वीच इज नॉट गुड न्ही. सिस्टमाचो फायदो कितें. सो दीस इज वॉट वी नीड. देर शूड बी सिस्टमॅटिक. वी हॅव टू बिल्ड सोल्युशन्स. आमी जेन्ना सोल्युशन्स बिल्ड करतले पळय, सॉफ्टवेअर सोल्युशन्स बिल्ड करता, आमी आतां ITचे म्हणून आमी सांगूंक शकता दीस इज इन द IT डिपार्टमेंट. सो इफ वी सॉल्व इट फॉर IT डिपार्टमेंट, इट कॅन बी सॉल्व फॉर एवरी डिपार्टमेंट. एंड सो IT should be at least used for IT department to start with. IT should be used effectively and correctively. करेक्टली जर तूं यूज केली न्ही जाल्यार जातलो. आतां जर तूं फक्त सोल्युशन करपाक जाय म्हणून केलें, कारण कितें आसता, तांकां टायमलायन दिल्ली आसता, म्हाका हे 1 म्हयन्यान हे लॉन्च करपाक जाय, हें जावंक जाय, केलें ताणें कशें तरेन दिलें. पण तो प्रोसेस आसता न्ही. आतां आमी सॉफ्टवेअर करता, आमी कोणाक दिता, आमी अशेंच करून दिना न्ही. आमचो प्रोसेस आसता आनी फाल्यां ताचेर क्वेश्चनिंग आसता, ऑडिट आसता बी. बाबा वी कॅनॉट सिम्पली डिलिव्हर. हियर हू इज अकाउंटेबल. अकाउंटेबिलिटी जाय. हो जो सिस्टम केला ताका सपोर्ट जाय, अकाउंटेबिलिटी जाय, एनहान्समेंट जाय. आनी हे आमी आतां लास्ट 7 दिसान बसून एक्चुअली आमी हेच काम करताले की हो सिस्टम इम्प्रूव कसो करप. And this is where I think Rohan is good, wherein he can give the directions, make decisions and give directions की हे आपल्याक जाय. So we have hopes. Again, I am always hopeful and I am very confident की आता जातले जाल्यार ह्याच टायमार जावंक जाय, नाल्यार व्हेरी डिफिकल्ट. व्हेरी डिफिकल्ट. देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिलो म्हणून. आनी कितें उलोवपाचें आसा? यू हॅव टू टेल समथींग. येस, आय थिंक आमी हे एसोसिएशन 2017 फॉर्म केल्लें. कित्याक केल्लें? कारण आमी जे भुरगे आशिल्ले पळय, यंग, आय वॉज नॉट व्हेरी यंग, बट आमी जे भुरगे आशिल्ले पळय, हे सगळे आमकां कांय जायना, कांय जावपाचें ना, गोंयान कांय जावपाचें ना, ITन विसरा अशें सांगताले. दीस इज व्हेरी पेनफूल. म्हणल्यार आमी जर आतां तशेंच म्हणत रावले जाल्यार कांय जावचें ना. आमी म्हणलें चेंज करुया. कितें करपाक जाय? म्हणल्यार जे कितें गोंयान चल्लां पळय ITचें, हें आमी एकटें हाडून दाखोवया. सो वी फॉर्म दीस एसोसिएशन ऑफ IT कंपनीज. We formed
एसोसिएशन आनी कशें चलोवप तें आमकांय खबर नाशिल्लें. वी वर ऑल बिजी इन अवर ओन बिजनेसीस. पण आमी हे सगळे एकठांय हाडले, got people together and he said there are 3 pillars for this. One is the company, we have to build an ecosystem. Second is the government, we have to basically ask government for the infrastructure support they need. And third is the academic institution, the industry academic gap आसा पळय तो ब्रिज करूया. आनी जे कितें स्टुडंट्सांक अशें एक्सपोजर करूया, वी विल एम्प्लॉय देम आनी आमचो कितें एम्प्लॉयमेंट इश्यूज आसा तो सॉल्व करूया. सो इट वॉज विथ अ व्हेरी व्हेरी पॉझिटिव्ह थिंग. इवन गव्हर्मेंटा खातीर आमी क्रिटिसायज अशें करूंक ना. आमी क्रिटिसायजाच्या बदला आमी म्हणलें प्रॉब्लेम कितें आसा सॉल्व करूया. And I think it has worked very well. And the third asa we have realized is that आमकां अनेक pillars जाय तो म्हणल्यार media. हो media has to play a very major role because it has to show what is happening in Goa to the world. Correct. Right? So I think in that sense it is very very important that we have 4 pillars on which the association now rests on, and we have to make sure that we create opportunities. Export from Goa. We saw in 2017 that Goa is only exporting 0.01% of the total national export. And this data even today is going to be same because other states have increased, though you would have increased. But more importantly, we don't have this data at all. So what data collect करपाक जाय आणि हो जर केलो जाल्यार we will realize that the state of Goa is exporting more than 100 crores worth of software. Then you will see things differently. Right? Okay. And if you see the total employment it generates, it can generate, it is lot of positive. So आमी हाचेर एक roadmap केल्लो आसा, गव्हर्मेंटाक दिल्लो आसा की how we have to promote Goa as a work from home destination wherein we can invite companies to come and have their small offices, you know, maybe here this is a nice place, have here 20-30 people, lokank hada kaam kara. It's a holiday destination also, right? We said promote Goa as an IT event destination, very synonymous with what Goa is known for, events. Do IT events. Lot of professional quality tourists will come to here Goa. We can basically make sure that there is a lot of revenue coming from this kind of things. And we can promote Goa as an IT destination, one startup destination, one. All of these are possibilities from it. So these things are. But hey, Kartana, we have to also make sure that there is ease of doing business, good infrastructure. Internet is something that we speak about. How do you give good quality internet connectivity to the people? I think it's very important. And how do we show the good stories? आम्ही आता सगळ्याकडे startup म्हणटा. It is good to do startup. I am very much for encouraging people to do your own business. But 90% of the people who are passing out and want to come in a professional world want to do jobs, are looking for a job. What are we doing them to tell them how do you become a good professional? How do we support them to become a very excellent professional and excel in that career, right? So I think these aspects are important. आमी ते holistic पोवंक जाय आनी आमी गोंया खातीर एक अशे तरेन विजन तयार करपाक जाय जे आमकां आनी फुडल्या 10 वर्सां खातीर you will give us results. It is not just 2-3 years. It should be a 10-year vision which will drive things. स्वयंपूर्ण गोया म्हणटा आमी, which is good, स्वयंपूर्ण. पण कशें जातलें? How IT can play a role? Where all IT will play a role? Because IT is not just an industry today. It is basically one of the key parts of other industries also, right? So how do we get all of that together and make sure that we have a very, very firm policy with a very clear vision, which is then driven by the right set of people? And how do we see visibility of the progress? Here important asa. And जर आमी हे करूंक शकले न्ही, I think Goa will be a different place. We have to make sure that we maintain the scenic Goa that we have, the beautiful Goa for the next generation. आमी जे सध्या चल्ला तातूंत भितर I think we are losing out on the beauty of Goa. I think retaining that, if we can promote Goa as a most preferred destination to work for IT professionals, I think that's wonderful. थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही वेळ दिला म्हणून. हे आशिल्ले मिलिंद अनवेकर. ते म्हणटा की गोंयांत जी मॅनपावर आसा ती शॉर्टेज जाता, वेल्यान जे भुरगे शिकून ग्रॅज्युएट जातात आनी IT फिल्डान आपले करियर करपा खातीर फुडें सरचें. पगाराची कमी ना, तुमी घराय रावपाक मेळटा. घरा रावपाक म्हणजे घराच्यान यो वच करपाक मेळटा. तुमकां गोंय सोडून वचपाची गरज ना. तुमकां जर वचपाचें आसत जाल्यार करियरा खातीर वचूं शकता. पूण कंपल्शन अशें ना की नोकरी ना म्हणून भायर वचचें पडटा, कारण हांगा जाय तितल्यो नोकऱ्यो आसा. एज फार एज ईज ऑफ डुईंग बिजनेस ही सेज देर आर होप्स. वी शूड नॉट लूज होप्स. आनी IT ही म्हत्वाची इंडस्ट्री करून आमची इकॉनॉमीक एक्टिविटीक ताचो हातभार लावचो हाज्या खातीरूय प्रोफेशनल्स काम करतात. तुमी पळयतात Hub Encounter on your favorite website www.goanewshub.com. Our channel partners are RDX Goa and production partners are Prasad Deshpande, Mentor, GoaBylane.com. Keep watching us, but also at the same time, please follow us on Facebook, Twitter, Instagram, and also
Please download our app for latest news. Follow Goa News Hub on Instagram, Facebook, and Twitter.